Welcome back. Second day of Carnival at Margao was celebrated amid security, fun and joy. King Momo revealed the 4 days of fun and frolic on Saturday in Panji. The festival will go on for 2 more days before Ash Wednesday, the commencement of Lenten season. Mapsa Carnival Committee also commenced its fiesta on Saturday. Have a look. Continuing its drive to boost sports at a grassroots level, the Directorate of Sports and Youth Affairs has distributed sports kits to schools in Ponda Taluka. Sports Minister Ramesh Tawadkar, Saud MLA Ganesh Gaonkar and other dignitaries were present for the function at Kurti Sports Complex. जे प्रत्येक शाळेचे भुरगे जे स्पोर्ट्साक वतले तालुका लेवलाचेर इंटरनॅशनल लेवलाचेर स्टेट लेवलाचेर खेळटले तांकां बऱ्या तरेचे युनिफॉर्म दिवपाचो जी आमी आंखणी आखली आसा फुडल्या वर्सा तो जनात्मक हो कार्यक्रम आमी सुरू करतले किंवा ह्या दोन गोश्टींचे न्ही आमी ताळ्यांनी फुडें वचूं म्हणटा की आमी सबंद गोंयच्या शाळांचो एक प्राथमीक शाळा धरून सगळ्या शाळांचे की जर एखादें मटेरियल दिलें म्हूण जायना थंय खेळपा सारकें ग्रावंड आसा काय कितें हाजो एक पूर्ण संबंद गोंयच्या शाळांचो आढावा आमी घेतलेलो आसा. खेळ आनी खेळांतल्यान भुरग्यांचो व्यक्तिमत्व विकास हो नारो घेवन आमचें डिपार्टमेंट रात दीस काम करता, अक्षरशः रात दीस करता. कित्याक जवळ जवळ 10-15% तरी ऑफिसर रातचे 12 पयलीं न्हिदपाक वचना, ते कितें ना कितें डिपार्टमेंटाच्या कामान गुतिल्ले आसतात. आनी लुसोफोनिया गेम्स जश्यो लागीं पावत आसात तस तश्यो आमच्या ऑफिसरांची, ऑर्गनायझर म्हणात किंवा ऑफिसर म्हणात, तांची न्हीद वचपाची आसा. तर खेळांतल्यान मुद्दो आशिल्लो खेळांतल्यान भुरग्यांचो व्यक्तिमत्वाचो विकास, खेळांतल्यान भुरगीं सुदृढ करप, खेळांतल्यान भुरग्यांची मानसिकता बदलप. जेन्ना हे डिपार्टमेंट आमी रमेश बाबा कडेन येयले पयलीं तेणी काणकोणा गोंय साहित्य डिस्ट्रिब्युशनाचो प्रोग्राम केलो, दुसरो मान आमकां दिलो धारबांदोड्यार आनी धारबांदोड्यार जेन्ना रमेश बाब येयल्ले तेन्ना आमचे लोक ते उलयताले हे सरकाराचे अशें जर मेळटा जाल्यार आमकां केन्ना मेळना म्हणून ते वयताले खंय काय म्हणपाक. आतां तुमकां सगळ्यांक शिकलेले लोक एकदम तुमी क्वॉलिफायड लोक हांगा जितले पळय येयले ते टिचर्स म्हणले उपरांत कोणें कितें केलें तें नाका. आतां जें पळय फुडें वचपाक जाय आमकां सगळ्यांक, जशें अण्णान सांगलें तशें तें करतना जाल्यार तुमचे कडच्यान समज सुजाव येयले, सुचना येयली कितें आमच्या मंत्र्याक जाल्यार तेजो निश्चितूच विचार जातलो कशे पद्दतीन आमी बरे भाशेन स्पोर्ट्स प्रत्येक स्कुलान प्रत्येक भुरग्या पर्यंत पावोवपाक जाता. If you have missed our bulletin, log on to prudentmedia.in or follow us on Twitter at prudentgoa. Meet us on Facebook at facebook.com/prudentmedia. With this, we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent. Goodbye. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.